हाँ मनस्वी परेश फावलेदार उलता हाँ वॉर्ड नंबर दान रावला कार्यकर्ते आसा आनी तेंच्यानी म्हाका खूब सपोर्ट केलो की तूं राव तुका आमी खूब सपोर्ट करता अशें तेंच्यानी सांगलें सपोर्ट केलो भरपूर म्हणून हांवें कितें अशें डेवलपमेंट कामां तूं मुखार वचून करपाक सोदता हय कोणाक कितें प्रोब्लम आसा कोणाची कितें आसा आनी तें हांव सगळें सॉल्व करतलें हय म्हाजे कडेन कितलें जाता तो तितलें हांव करतलें सगळें कार्यकर्त्यांक घेवन म्हणून लोकांनी म्हाका भरपूर सपोर्ट करपाक जाय सकाळच्यान जे पद्दतीन आतां पर्यंत वोटींग जालां पळय न्ही तितूर तुमकां कसो रिस्पॉन्स आसा लोकां कडल्यान ओके आसा हय कितें अश्यो मेजर गजाली ज्यो फस्ट तुमी निवडून आयले जाल्यार प्रायोरिटी करतले तुमच्या वॉर्डा खातीर म्हणजे लोकांनी आतां तुमी लोकां कडेन कॅम्पेनिंग वयताले पळय तेन्ना तुमकां कितें अशें विचारलां म्हणजे अमकी कामां जावपाक जाय म्हणून ना तशें कांय विचारना लोकांनी आमकां पण आमी लोकांक हें केलां की तुमकां हें करतले तुमचे कितें प्रोब्लम आसा ते विचारून तुमकां हें करतले हांव आनंद नायक वार्ड नंबर 14 दुर्गाबाट शांतीनगर ह्या वार्डांत हांव रावला आनी हांव फाटल्या वेळार कावन्सिलर आशिल्लो आनी ह्या वेळार बी हांव इलेक्शनाक उबो रावला तेन्ना सकाळच्यान जे वोटींग पळय जालां न्ही ते हांव म्हणटा म्हाजी फेवरेंट जालां कित्याक लोकां पर्यंत पावपाचें हांवें काम केलां लोकांक लागून हांव कसलें आसूं जावं गटर आसूं उदकाची पायपलायन आसूं मागीर तुका प्रत्येक घराची वेट वेस्ट ड्राय वेस्ट काडपाक पयली प्रायोरिटी मागीर तुका जी कोणाची रिटर्निंग वॉल आसूं आनी म्हाका सपोर्ट आमचो मिनिस्टर बाब रवी नायकाचो बरो सपोर्ट आसल्या कारणान हांवें ती ह्या 5 वर्सां फाटल्यान बरेंच काम केल्लें आहा म्हाज्या वार्डान आनी ह्या वार्डाक म्हाका खबर आसा की हांव हे भौमतान ह्या वार्डाक बरो जिखतलो बरो लिडींग आसतलो इतलें म्हाका खबर आसा इतली म्हाका खात्री आसा सर तुमी सांगला की तुमच्यांनी खुबशीं कामां केल्यात खंयची खंयची कामां आसा ती अजूनही उरला आनी ती तुमी ह्या टर्मान करून ओके म्हाजी पयली प्रायोरिटी आसा जी म्हाज्या वार्डान उदकाची मोठी समस्या आसा एकूच असो वार्ड आहा फोंड्यान की बाकी कडेन खंयच अशें ना तळ्यान दुर्गाबाट म्हणटा ते वार्डाक आनी थंय जी मुन्सिपाल्टीची जागा 5,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आमी मुन्सिपाल्टीच्यान ठराव घेतला 500 स्क्वेअर मिटर हे टाकये लागून आमी रिझर्वेशन घेतला मुन्सिपाल्टीचे रिझर्वेशन घेवन आमी ती हांव आमची औरंगाबाद एग्रिकल्चर मिनिस्टर मार्फत ही टाकी बांदपाचो म्हाजो पयली प्रायोरिटी म्हाजी ती आसतली ते टाकी बांदले नंतर ते लोकांक सगळ्या उदकाची हो प्रश्न उदकाचो सुट्टलो हे पयली प्रायोरिटी म्हाजी ती आसतली तशेंच म्हाजे राजांगण सोसायटीचे एरियेक जे गार्डन थंय एक म्हाजी गार्डन करपाची हें आसा इच्छा आसा तिवूय बी हांव करतलो सुरज नायक हांव 14 वॉर्डान कॉन्टेस्ट करता तूं कित्याक लागून दिसता तुका इलेक्शन रावतो खंयचे खंयचे मुद्दे घेवन तो निकाल करता पयलीं म्हटल्यार आमच्या वार्डान जे तळ्या भाग आसा न्ही सारको हें जाल्लो आसा सारको हें ना म्हणजे तितून बुरशेपणां खूब जाल्लीं आसा थंय सगळें क्लीन करपाचें आसा मागीर देवाची थंय जागा आसा आमच्याच कुटुंबाची थंय तळेश्वर म्हणून तिवूय खूब घाण जाल्ली आसा ती आमकां क्लीन करपाची आसा आनी त्या देवाची जागृती करपाची आसा आनी दुसरी म्हटल्यार लोकांक खंय वॉकिंग ट्रॅक सुद्दां ना ते सायडी वॉकिंग ट्रॅक आमी बसोवपाची गरज आसा मागीर सगळें बाकीचे हितून आतां आमची दुसरी हें पडटा ती आमची भाट म्हणून तितूनय खूब डेवलॉपमेंटाची गरज आसा मागीर भुमीपुरुश टॅम्पल थंय वयर गेलो आनी लोकांचे खूब गरजो आसा लोक तुमकां वोट मारता हय हय बरें आसा सपोर्ट बरो आसा सपोर्ट बरो आसा खंयच्या पॅनलाक रायजींग फोंडा केतन भाटीकर हय केतन भाटीकर सर आरोप केला की जे बीजेपी पुरस्कृत जे उमेदवार आसा तांकां ताका दिसना पयलां ताणें केला आसतलो आरोप नांव पुजा कृष्णाई वार्ड नंबर 10 ओबीसी डॉल सिंबल म्हाका हांव रावला फक्त कित्याक आमच्या भाव भयण्याले काम करपाक जाय म्हणून हांव रावला कित्याक हांगा सोय जावना 10 नंबरार म्हणून हांव ते रावला कितें डेव्हलपमेंट जावपाचें उरला 10 नंबरान खूब लोकांची इच्छा आहा कित्याक 10 नंबरां बरें बरें जावची म्हणून ताका लागून हांव रावला 10 नंबरार खंयच्या गजालींची कमतरता आसा तुमच्या वार्डान आमचे म्हणल्यार रस्ते सायडीन खूब बुरशी आसा परत खळी पावसांक आमच्यो सगळ्यो बुकी हे जावन उरता ब्लॉक जावन उरता ताका लागून हांव कसो आसा सकाळच्यान वोटींग चालू आहा 8:00च्यान
रिस्पॉन्स कसा आहे लोकांचा? बरो असा सध्या. तुम्ही इंडिपेंडेंट केला काय? कोणाच्या पार्टी अंडर तुम्ही? इंडिपेंडेंट. नाव गीता शांताराम कोलवेकर. हांव वार्ड नंबर धातल्यान धांकरावला निवडणूक. तुमचं वोटिंग आता सकाळपासून जे वोटिंग चाललं, तुमचा कसा रिस्पॉन्स असा आहे? वोटर्स सतत तुमचा वोट मारतात किंवा ऑपोजिशनात वोट मारतात, बट सकाळपासून लोकांचा कधी कसा प्रतिसाद आहे तुम्हाला? मला चांगला प्रतिसाद आहे, कारण मी जेव्हा इथेपासून पाहिले आहे तुम्ही ते लोक सगळे माझ्याच बाजूचे होते असे मला तरी वाटते. सो किती डेव्हलपमेंट कामं तुम्ही हातीन घेतलेले असा म्हणजे करपाक विमुख आसल्या? माझ्या मिस्टरान म्हणजे त्याच्या पैकी 5 वर्ष तो आशिल्लो, त्यांना त्याने खूपशी कामं आपल्या हातान घेतलेली आसा. ती थोडी कामं आसा ती पेंडींग उरिल्ली आसा, ती आता हेज्या फुडें म्हाज्या हातीन हांव पुरे करतले ह्या हेतून हांव फुडें ह्या हेतून राखली आसा. खंयची खंयची कामां आसा जी पेंडींग उरलेली आसा आनी तुम्ही तुमच्या कार्यकाळांत आनी खंयची नवी कामां आसा ती तुम्ही पूर्ण करतली? हांगा लायक एक म्हणजे गार्डन आसा, आतां हांगा ते पळय जे मुखार आसा ते गार्डन ऑलरेडी सगळे फक्त टेंडरींग प्रोसेस करपाचो उरलो आनी ते इनकम्प्लीट प्रोसेस आसा आनी थोडी गटर आसा अजूनय ती चालू आसा. आनी कशें आसा की आमची जी एरिया आसा ती एरिया धार्मीक हांगा दोन देवळां आसा, विठोबाचें देवूळ आसा थंय भूमिपुरुषाचें देवूळ आसा, तशेंच एक सेंटर पॉयंट जावन आसा कारण मार्केट एरिया सुद्दां ही आमच्या वॉर्डांत पडटा. त्या खातीर मार्केटाक येणारे सगळे जे मार्केटाच्या बाबतीन जे येणारे सगळे जे प्रॉब्लेम आसा त्या हितूर तुमकां खबर आसा मार्केट आसलें की थंय भरपूर प्रॉब्लेम. एक तर पार्कींग प्रॉब्लेम येता, दुसरी गजाल म्हणजे प्रत्येक वेंडर ते वेगवेगळे म्हणजे जाय तशें बसता, ते एक तांकां एक प्रॉपरली तांकां एरिया मार्क करून ती दिवपाची. आनी धार्मीक हें आसल्या कारणान हांगासर उत्सव आसता हे, आनी मुख्य म्हणजे स्वच्छ भारत हरशी ते बऱ्यापैकी चल्ला अभियान आनी तितून आनी सुदारणा घडोवन हाडपाची ही सगळी कामां. तुम्ही बीजेपी गव्हर्मेंट पॅनल हय हे बीजेपी पुरस्कृत पॅनल आसा, फोंडा नागरीक समिती म्हणटा ती. आनी हे स्वता आमचे अध्यक्ष सदानंदजी तानावडे हांगा येवन स्थानीक आमदार तशेंच मंत्री त्याच्या बरोबर हांगासर प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हे सगळ्यांक डिक्लेर केल्ले आसा. आनी त्या हे सगळे 15 जाण रावल्या भितरल्या 2 आमचे ऑलरेडी बीन निवडून आयले.